8 सप्टेंबराक संवसारभर मदर मॅरीचो जल्मदीस मनयलो। सोमारा वालंकिनी मद्रास तशेंच गोंयच्या चडशा वाठारांनी सायबिणीचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। वालंकिनी सायबीण मायेचे फेस्त 9 दिसांच्या नोवेना उपरांत मनयतात। वेगवेगळ्या धर्मांचे लोक साबार आंगवण्यो ह्या सायबिणीक करतात। सायबीण मायेचे बेसाव घेवपाक लोकांची उमेद दिसून येयली। पळयात कांय उर्बेभरीत खीण। प्रितीच्या बाबा भयण्यांनो, आयज आमकां सगल्यांक खुशालकायेचो दीस। आनी खुशालकायेचो दीस कित्याक आमचे आवयचो आयज वाडदीस जावन आसा। आमच्या जॉन एकल्याच्या जिवितांत तर आमी नदर मारीत, आमकां जिवितांत जायत्यो आवय आसात। आनी तुमी म्हणटा कितल्यो आवय आसात? जायत्यो आवय आसात। कोणूय म्हाका बरें करीत माय आमी म्हणटात ताका, माय म्हणचे तुजी आवय अशें आमी समजता। पूण सगळ्या मांयच्यान 2 मायो केरीत म्हत्वाच्यो आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत। आनी पयली जावन आसा आमची सर्गीची आवय। जेजून आपली आवय खुर्साचे मुडींतान आमची सगल्यांची आवय करून आमकां हें भाग फावो केलें। आनी दुसरे सुवातेर आमकां जल्माक हाडटेली आवय आसा। आमकां जल्माक जेणे हाडल्यांत, जेणे आमकां 9 म्हयने आपल्या कुसव्यांत सांबाळल्यांत आनी आमकां जल्माक हाडलें, ती जावन आसा दुसरी आवय। आमी कश्ट काडला ते आवयक सदांच आमी विस्वाशी रावुया, तिचो मोग करुया, तिका मानान रेस्पेतान लेखुया। तिका म्हणटा तेन्ना आवय बापायांक, जाणट्यांक, आमच्या सगल्यांक मानान रेस्पेतान लेखुया। हेंच मनान धरून आयची ही परब सगल्यांक, आमच्या सांताक्रूज रावतल्या भाव भयणांक आनी जायती हांगासर वेलनकानी सायबिणीची परब मनयतले। सर्तीचे माये तुका मार्गां दिता आनी दिनवासता। आयज एक व्हड खुशालकायेचे दीस। आयज परबेची तुजी व्हडली खबर व्हडलो गांव भर चारूय कोणशांनी तुका परगोडटा। माये वेलंकी सायब माय, मोज सायब माय, तुका आर्गां दिनवासता आयच्या दिसा खातीर। मोगाच्या न्हू, आयज अशी पयली सुवातेर देवाक दिनवासता ह्या दिसा खातीर। आयचो बरो दीस आमकां दिला सायबीण मांयच्या जल्माचो। आनी आयज आमी सगळीं लिजनरां ही आमचे कालाफुची इगोजेन ही परब समोर उमता। एक टायम हांवूय लिजनर आहलें आनी आमी ल्हान आसतना ही परब खुशालकायेन सगळो वावर वाचपा करून बरे तरेन मनयतालीं सगळे उमेदीन। त्या उपरांत आमची कार्यावळ जाताली। पूण आतां हांव एक्स लिजनर जालां, म्हाका आयच्या दिसाचो खूब उगडास येता। हे मोरी उद्देशी आमकां जायतें बरेंपण येयलां। म्हाज्या फामिलीन म्हाका खूब हे मारयेन आदार दिला आनी वयर काडला। त्या खातीर आयज हांव मारयेक म्हाज्या काळजांतल्यान दिनवासता वाकाणटा म्हणून मारये आयज तुजो जल्माचो दीस। ह्याच दिसा भाशेन आमकांय तूं आमच्याय भुरग्यांक तुज्या आसऱ्या काल सांबाळ। जेन्ना आमचेर कोश्ट दूख येता, वायट विघ्नां येता, सगळीं पयस दवर आनी आमकां बरे भलायकेन सांबाळ म्हूण आयच्या दिसा तुजे लागीं विनंती करता। हे आमचे कॉपेल हावस सांताक्रूज 4 पिलर, हेजे आमचे 26 वर्स भत्ता। आमची फेस्ताची परबी, आमच्या फेस्ताक लोक खूब जाता हांगा। तशेंच ह्या फेस्ताक आमच्या 9 नोवेना बऱ्या भाशेन गेली, तशें बेस्टूय गेलें। आतां आयच्या फेस्ताचे आमी आशोन हा बऱ्या भाशेन जातले आनी तशें आमचेशी एक्टिविटी बी पासून आसा। वेलंकानी सायबीण मांयच्या फुड्यान उबे आसा। ही सायबीण मांय हें चॅपल आमचें आसा 4 पिलर्स सांताक्रूज। तर हिंगा आमी सगळे आयज एकठांय जाले, पूण आमचे खूब फ्रेंड वेलंकानी गेलेले आहा फेस्ताक, ते आमकां खूब मुणी आसा। तेच परी हिंगा आमकां सगलो लोक आदार दिता। फाटल्यान देऊन पयस जार खूब लोक आसा काम करता। तेच परी आमकां हें डेकोरेशन करपाक, सावंड सिस्टम करपाक सगळे फ्रेंड आमचे येतात आनी सपोर्ट करतात।
खूब ते डिस्प्लेस करता हिंगा. तेच परी सायबीण मागीर फुलांनी न्हेसयता लोक हिंगा सदांच. आनी आमचो पावर डेकोरेटर हिंगा वर्साच्या वर्सा आमकां डेकोरेशन करून दिता. तेच परी जॉन डिलिशियस तोय आमकां जेवणाची तयारी करता. तेच परी सावंड सिस्टम मॅसडॉन तोय आमकां सपोर्ट करता वर्साच्या वर्सा. तेच परी आमकां जेवणाक चिकन देखून आमकां मिस्टर आल्फ्रेड दिता वर्साच्या वर्सा जाय पळय तितलें. हो आमकां आदार करून सगळें हें आमी फेस्त आमचे सायबिणीचें फेस्त बरे भाशेन सेलेब्रेशन करता. आयज आमकां क्रिस्तांवांक एक व्हड दीस. आयज सायबीण मांयचो वाडदीस आनी आमच्या गोंयांत आमी व्हडल्या दबाज्यान हो वाडदीस मनयता. 9 दीस नवेनां कोत्ता आनी आयज तितल्याच उमेदीन आनी दबाज्यान आमी परब करता. सगळे इगोर्जांनी कपेलांनी हे 9 दिसांची तयारी जाली आनी आयची परब जाली. ही परब खरें म्हणल्यार 6व्या शेंकड्यांत आयली. सिरियन कॅथलिक्स जे आहात तांचे कडच्यान ती मेळ्ळी. तांचे मदें सायबीण मांयचो जल्म समोरपाची एक व्हडली परंपरा आसली. आनी त्या काळार जेन्ना जेरुजाल्या शारान लागसारूच सायबीण मांयचें घर जें आसलें थंय सांत आन हाची इग्रोज बांदलेली. आनी सांत आन इगोर्जेन आजून ती इग्रोज आसा. त्या इगोर्जेंत सिरियन मॉंक्स थंयचेले पाद्री आयिल्ले. तांणी सायबीण मांयची बर्थडे करूंक सुरू केलें. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, रमेश नायक राऊत, समरिता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.